वनभोजनाचे कार्यक्रम. वनभोजन म्हाका दिसता ह्या देवी शांतादुर्गाचे ऑलमोस्ट 70-80 वर्सांच्या उपरांत हे सुरू जालेले आसा. आतां आमी जायत्या लोकां कडेन उलोवन आमकां कळपाक आयलां की जायते आमचे जाणटेले लोक आसा तेंकांय खबर नासलें केन्ना लास्ट केन्ना जाल्लें तें. पूण खरें म्हटल्यार आयज म्हाका आनंद भोगता सांगपाक की आमी हांगा एक चान्स गावलेलो आसा येवन हे परत सुरू जालेलें आसा, रिस्टार्ट जालेलें आसा. आनी हांव मागता देवी कडेन की तेंचो आशिर्वाद म्हापशेकारांचेर जसो आसता तशें चालूच आसचें. आनी लोकां कडेन मागता, कमिटी कडेन मागता की हे जे सुरू परत केलेलें आसा ते चालू दवरचें. म्हणून म्हाका दिसता 1100-1200 लोक हांगा आयिल्ले आसा. अशेंच वार्षिक दवरून ही संख्या जी आसा ती वाडटली तशें म्हाका आमी मागणी केलेली आसा. आनी हांव कमिटी कडेन मागता की बरे भशेन हो कार्यक्रम वर्सान वर्स चालू दवरचो आनी देवीचो आशिर्वाद घेवन लोकां कडेन पावोवन हें दवरचें. देवीच्या कौलाप्रमाणे आम्ही सगळ्या म्हापशाच्या ग्रामस्थांनी पुढाकार घेतलो आणि याच्या पाठीमागे देवस्थानाची कमिटी तशी बाजाराची आमची कमिटी मिळून दोघांनी मिळून एक जोड लायलो आणि ह्या कार्यक्रमाक एक बऱ्यापैकी सक्सेस जालो. 100 वर्सां कंप्लीट जाल्लो कार्यक्रम आता सुरू झालो. त्या निमित्तान आम्ही सगळ्यांक लक्षात दिवपाक सोदता की म्हापशाची देवी म्हणजे देवी शांतादुर्गा आणि त्याप्रमाणे तिजो जो ग्रामदेवी ते आमच्या म्हापशाची असल्या कारणान म्हापशाचे तिजो आशीर्वाद जाय आणि आशीर्वाद सदैव आसा. म्हणजे खंय तरी खंय ना खंय कृती जाता, खंय ना खंय लोकांची अडचणी येतात ती जावंक जायना. म्हणून आमी सगळे जाणांनी कौल घेतला आणि आमकां विश्वास आसा की येणाऱ्या दिवसापासून आमच्या म्हापशाची भरभराट जावपाक सुरवात जातली. आमच्या म्हापशाचेर येयलेले सगळे संकट आणि सगळी विकृती कोणें केलेली आहा ती सगळी भायर पडटली आणि आमचे सगळे बरें जातले म्हापशाकारांचे. व्यापारी संघटनेचा अध्यक्ष म्हापसा ग्रामस्थ मंडळ देवीच्या कृपेन म्हाका बरें दिसलें की आयज आमी म्हापसा सगळे सगळे ग्रामस्थ सगळ्या म्हापशेकारांनी सगळो हो उत्सव आसा, वनभोजन उत्सव आसा हो आपलो प्रत्येकाचो घराघरांचो उत्सव अशें लोकांनी अशें चिंतलें आनी लोकांनी एक बरी उपस्थिती लायली. आनी एक खरेंच सांगूंक बरें दिसता की सगळे जाणटे म्हण भुरगे म्हण महिला वर्ग तशेंच सगळ्या भावनिकांना विनंती आसा की जोर द्यायला पण आपली पाठ आसा की हाती प्रमाणा भायर तुमका म्हापसा ग्रामस्थ मंडळातर्फे सगळ्यांचे स्वागत आसा. आयज आमी हो वनभोजनाचो कार्यक्रम आयोजीत केला आहा. हो जो खंडीत जाल्लो एक 50 वर्सां खंडीत जाल्लो आहा. सगळ्यांच्या सहकार्यामुळे हो बऱ्या रितीन परत सुरू करपाक आमकां प्रोत्साहन आणि शक्ती मेळ्ळी आणि यशस्वीरित्या पार करपाक सगळ्या प्रत्येक म्हापशाच्या बारीक मोठ्या मनशांचो सगळ्यांचो हातभार लागलेलो आसा. आणि आमी ग्रामस्थ मंडळाचे प्रत्येक जो म्हापशेकार आसा तेंच्यांनी आमच्या हाका डायरेक्टली किंवा इनडायरेक्टली मदत केल्या तेंकां आमचे मनपूर्वक आभार मानता. आणि असोच हो उत्सव फुडल्या फावटी ह्याकून व्हडल्या रितीन जावचो अशी हांव देवा कडेन प्रार्थना करता आणि म्हापशाचे बरें जावचें, म्हापशाचें कल्याण जावचें ही देवी कडेन विनंती करता.